चवथीच्यो सगळ्यात पयलीं उर्वरीत परबी। आयज चवथीच्या निमित्तान आमच्या घरात 1.5 दिसाचो गणपती आसा। अवश्य सगळ्या जाणांनी 1.5 दिसाच्या गणपतीचें दर्शन घेवपाक येवचें। गोंयांत चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्यात व्हडलो उत्सव आनी चवथ ही परब तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी खूब व्हडा उमेदीत मनयता। 1.5 दिसाचो, 5 दिसाचो, 7, 9 आनी 11 दिसाचोय गणपती प्रत्येकाच्या घरात आसता। सार्वजनीक गणपती बी गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात पुजपाक लागल्यात, मनोवपाक लागल्यात। हांव समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक चवथीच्यो आनी गणपतीच्यो उर्वरीत परबी दिता। गणपती हो सुख करता आनी दुख हरता आसा। सगळ्यांक सुख दिवचें आनी दुख्खाचें हारण जावचें। त्याच बरोबर आमचे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेंतलो गणपती हे मुख्य दैवत। ह्या स्वयंपूर्ण गोंयाक चालना दिवपी ही गणेशजीच आसात आनी गणपतीच्या निमित्तान माटोळी आसतली किंवा बाकीची पत्री आसतली ही देवाक घालपी फुलां आसतली। गणेश चतुर्थी हो सगळ्यां खातीर एक श्रद्धेचो, मिलापाचो आणि त्याच बरोबर एक उत्सवाचो क्षण आसा। प्रत्येक जण आपापल्या परीन 1.5 दिसाचो, 5 दिसाचो, 7 दिसाचो, काही घरांनी 9 दिसाचो, 11 दिसाचो गणपती सार्वजनिक गणेशोत्सव सुद्धा साजरे जातात। आयज आमी पळयता की प्रत्येकाच्या घरान एक उमेदीचें वातावरण आसा। हे वातावरण आनी एक उमेद दिता कित्याक हो पूर्ण निसर्गाची पूजा आमी गणेशोत्सवाच्या निमित्तान करता। गणेशोत्सवाच्या निमित्तान हांव सगळ्या लागीं सगळ्या खातीर देवा लागीं मागता की आमकां आशिर्वाद दिवचे, भरभराटी दिवची, बरें आयुष्य आरोग्य दिवचें आणि त्याच बरोबर सगळ्या गोंयकारां लागीं मागता की ह्या उत्सवाच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा आसा आणि ह्या उत्सवा खातीर तुमी बी आमगेर 1.5 दिसाच्या गणपतीक जरूर पावचे।